बारीक सारीक कलमां लावन बंद करपा वताले हाजेर तुमचे कितें विचार आहा तुमकां सांगा. हांव इतल्याच खातीर आयलां की एक गोंयभर अशें पसरलां की कुडचड्याचें नांव पेड्ड्यार जाल्लें आहा आनी कुडचड्यार जी रुलींग पार्टी आहा ती बलात्कारी जनता पार्टी जाल्ली आहा. हे रुलींग पार्टीचे लिडरशिपीचे प्रेशराचेर केस डायल्यूट करपाक एक एटेम्प्ट चालू आहा आनी हो एटेम्प्ट असो जावचो न्ही, विक्टिमांचेर अन्याय जावचो न्ही आनी रेलेवंट सेक्शन्स ऑफ द पॉक्सो एक्ट फ्रॉम 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 ही सेक्शनां लावंक जाय आनी द ओनर्स इज ऑन द गिल्टी टू प्रूव हिज इनोसन्स. हो कायदोच तसो आहा. हो कायदो ताणी एप्लिकेबल करूंक जाय म्हणून हांव आयिल्लो आहा. सरकार आज सांजे मेरेन जर हें लायना जाल्यार हें एस्कलेट जातलें. गोंय कुडचड्यार येवपाक लागतलें. चलो कुडचडे म्हणटलें जातलें आनी म्हाका दिसता कुडचड्या वयल्यान ही बलात्कारी जनता पार्टीक वखद शिकोवपाक लोक उबे जातले. हें जें कितें जालां ताजेर इंडिकेशन अशी आसा की हें वन ऑफ इन्सिडंट न्यू हो एक ऑर्गनायज रॅकेट आनी हे पयलीं आमी नेबरींग स्टेटीन प्रज्वल रेवंडा केस जाल्या तसलोच प्रकार हो आसा सो दिसता. म्हाका ताजेर फुडें उलोवपाचें ना कित्याक विक्टिम्स आर इनवॉल्ड, देयर फॅमिलीज आर इनवॉल्ड, देयर सोशल स्टेटस एवरीथींग हेज टू बी प्रोटेक्टेड. वी हॅव टू बी सेन्सिटीव टुवर्ड्स वॉट वी आर स्पिकींग. बट ओगीच म्हाका काम ना धंदो म्हणून हांव हांगा येवंक ना आनी राजकारण करपाकूय येवंक ना. आनी हांव मागता कुडचड्याच्या आमदाराक की ताणें आपलो स्टँड सांगचो कितें तो कित्याक आमदारांनी येवचें पडटा. म्हजो कलीग तो, हांवूय बी हांगा आमदार म्हणून आयिल्लो आनी मागीर गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून आयलो. हांव आमदार इतल्या खातीर आयले कायदे आमदार करतात आनी गोंयांत जे कायदे लागू आहा ते लागू सगळ्यांक खर कायदो लागपाची गरज आहा. आमकां DGP कडेन आमी हांव उलयलां. DGPन म्हाका अश्युरन्स दिला की तो हें सेक्शन लायतलो. आतां जो PI आयला आनी तो DYSP आयला ताणें तें सांगिल्लें आहा आनी आय एक्सपेक्ट द गव्हर्मेंट टू कीप इट्स वर्ड. इफ इट डजंट कीप इट्स वर्ड देन मागीर कितें तें आमी करचें पडटा. टायम कितलो दिला? आयचे दिसान हें जावंक जाय, इमिजिएटली जावंक जाय, एक वरान जावंक जाय. पूण पळवाट एक्युजडाक पळवाट दिवंक जायना. एक्युजडाक भरपूर पॉलिटिकल प्रोटेक्शन आसा हें क्लियर जाल्लें आनी BJP इतली लेवलाचेर पावल्या की तांचे कार्यकर्ते हे लोकांचे भुरग्यांचो दुरुपयोग करून तांकां आनी खंय वयर पास ऑन करतात असो पसून भंय लोक व्यक्त करता. हें आयकून म्हाका वीट आयिल्ली आहा आनी हाजेर उलोवप म्हाकाय सोबना पूण ही खरी खबर अशी जाल्या म्हणून उलोवचें पडटा. हांगचो आमदारय आमचो भारतीय जनता पार्टीचो आसा आनी तुमी पयशे आतां म्हणलें की CMाकय खंय तरी प्रेशरायज जाता. सो कितें म्हणटा? ना, आमदारान आपलो स्टँड क्लियर करपाक जाय. आमदार ना कित्याक ताजो इनवॉल्वमेंट ना. कित्याक हांगा कुडचड्यार BJP A आनी BJP B आहा, दोन BJP आहा आनी BJP बी तांचे पावर बरोच आहा. तांचे प्रदेशाध्यक्षा कडेन तांचो पावर आहा आनी मुखेलमंत्र्या कडेनूय तांचे बरो वोट आहा. सो ताजे खातीर आमदारान आपलो स्टँड क्लियर करूंक जाय. नाजाल्यार आमदाराचेरूय पेंट ब्रश लागतलो. लागप साहजीक आहा. आतां फातोर्डान जर अशें जालें आनी हांव म्हजो स्टँड सांगना जाल्यार कोणूय येवन फातोर्डा आमदार इनवॉल्ड आहा म्हणून गाळी मारूंक शकता. सो आमी राजकारणांत आसतना आमी वी हॅव टू कम क्लीन एंड आय थिंक दॅट इज द ड्युटी ऑफ एवरी right thinking citizen as well as a legislator.